सर लोकसभेचे इलेक्शन जसे लागीं पावला तारीख लागीं पावल्ले आसा आनी कशे पद्दतीन काम चल्लें आसा भाजपचें आनी भाजपचे मुळावे जे कार्यकर्ते जे सर्वसामान्य कार्यकर्त्यां वयर सरले आनी लिडर जाले आनी आयज खंय तरी भारतीय जनता पक्षाक खंय तरी एक नांव आसलें अशें आमचे सुभाष वेळे आमचे बरोबर आसा. नमस्कार सुभाष बाब. लोकसभेचे इलेक्शन लागीं पावला 7 तारखेक इलेक्शन आसा आनी कशे पद्दतीन ही तुमी तयारी जी आसा जी सुभाष फळदेसाय आमदार आसा मंत्री आसा तेजे अध्यक्षते खातीर तुमी कशे पद्दतीन केल्ली आसा. भारतीय जनता पार्टी जी आसा ती इलेक्शना पुरतेच लोकां कडेन वचना. वर्सभर जी 5 वर्सां आसा 5 वर्स एक म्हयन्या एकदां कितें तरी जे वोटर आसात तेंचे कडेन दर वर्सा वयतात आनी इलेक्शन जर केन्ना जर डिक्लेअर जालें भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ते तयार आसात केन्ना इलेक्शन हें करपाक. आयज 7 तारखेक लोकसभा इलेक्शन आसा. कॅन्डिडेट आमकां फर्स्ट टायम महिला दिला. ती महिला आमी कॅन्डिडेट पळयना फक्त एक भारतीय जनता पार्टी आनी कमळ पळयतात. कमळाचेर पळोवन आमचें मतदान जें आसा तें पळयतात. सांगे मतदारसंघा पयले जो विकास जो आसा 12 ते 17 सुभाष फळदेसाय मोठ्या प्रमाणात विकास केलो. परत एकदा तेजे आतां मिनिस्ट्री मेळ्ळा तेजे नंतर दुसरो विकास जो आसा नेत्रावळ पंचायत मोठ्या प्रमाणात केल्लो आसा. आनी हें सगळें करता आसता की नेत्रावळ पंचायत जी आसा 1999 पासून भारतीय जनता पार्टीन फर्स्ट आमदार निवडून दिलो. त्या वेळाच्यान जी पंचायत जी आसा सदांच लीड आसता आनी भारतीय जनता पार्टी लीड आसतना त्या कार्यकर्त्यांक जे आसा त्या कार्यकर्त्यांक सांगपाक पडना. मोठ्या प्रमाणात आतां कोपरा बैठक बशिल्ले आसात. कोपरा बैठकाचेर ताची कुडवा वेल्ल्या आयज आमची कोपरा बैठक जाता. म्हणजे कार्यकर्ते आसात ते आपले हे कामाचे वेळ काडून भारतीय जनता पार्टीचें काम करतात. परत एकदा मोदी सरकार येवपाक जाय म्हणून जे मोदीन जें केलां ते स्वाभिमान जो देशाक दिला तेजे बद्दल परत एकदा सगळ्यांक मोदी काडपाक जाय ते सगळ्यांक काम चालू आसा. सुभाष आमी पळयता संघटना जी आसा आमी RSS आसल्यान खंय तरी भाजप आनी भाजपाक आयज खंय तरी एक क्रियाशील कार्यकर्ते म्हणून तुमी खंय तरी वयर सरले आसा. आमी पळयता अटल बिहारी वाजपेयी आसतलो किंवा लालकृष्ण अडवाणी आसतले किंवा बाकीचे जे सिनियर लिडर जे जावन गेले भारतीय जनता पक्षाक तशेंच आतां नरेंद्र मोदी जे आसा हेंची जी कार्यपद्दत आसा आनी कार्यपद्दत तुमी म्हणला की भारतीय जनता पक्षा कडेन संघटना आसा आनी त्या संघटनेंतल्यान काम हें मजबूत जाता. ह्या हितूंतल्यान तुमी सकले हितूंतल्यान जे थरांतल्यान आयज वयर येता आसतना भारतीय जनता पक्षाचो असो खंयचो अनुभव तुमकां आयज तुमकां दिसून येयल्लो आसा. भारतीय जनता पार्टीचें काम करता आसतना फर्स्ट ऑफ ऑल हांव आम पाकिस्तान संघाचो स्वयंसेवक म्हाजो अभिमान आसा संघा बद्दल. तेजे नंतर भारतीय जनता पार्टीचें काम करपाक लागले. लक्ष पेंटप बॅग लावप आनी म्हाका याद जाता आमी स्कुला आसतली स्कुलाच्या भायल्या भायर म्हणल्यार टेम्पोचेर आमी मोटरार गेले. एक ल्हानपणा पासून जी आवड जी आसा हें करपा खातीर संघाचो मोठो योगदान आसा. हें करीत करीत आज वयर पावल्लो आनी केन्नाच स्वार्थ केन्ना चिंतूना. निस्वार्थ पद्दतीन काम केलें. सदांच बूथ जो आसा तो आमचो लीड करपाचो जो प्रयत्न जो आसा तो केला. विचारून गेले काम करता आसतना पदांचो केन्ना अपेक्षा करूना. पार्टीन खूब दिलां. गेली 7 वर्सां अटल ग्राम डेव्हलपमेंट चेअरमॅन आशिल्लो. केन्नाच पदांचो अपेक्षा करूना. पार्टीन जावन म्हाजी जबाबदारी सोंपयल्या आनी ती हांवें येवन तरेन पार पाडपाचो प्रयत्न केला. केन्ना कोणाक केलें ना काम करीत आसा. हांगा सुभाष वेळे भरलो तेणी म्हणलें आसा पार्टी कशे पद्दतीन जो त्याग करता किंवा पक्षा खातीर काम करता हेजें फळ कशें येता तेणी सांगलें आसा. अटल ग्राम जी एजन्सी आसा तेजी चेअरमॅनशीप तेणी 7 वर्सां हांगा बशिल्लें आसा आनीक बरे पैकी कामूय तेणी केल्लें आसा. म्हणटा एक पक्ष जेन्ना संघटना आसा किंवा लिडरशीप बरी आसा आयज जर पळयत जाल्यार सांगे मतदारसंघा भितर जो सांगेचो आमदार आसा तशेंच समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हेजे नेतृत्वा खाला कार्यकर्ते जसे आसा ते बरे पैकी काम करतात. कशे पद्दतीन जो आमचो सांगेचो आमदार जो आसा सुभाष फळदेसाय हेजे लिडरशिपी खाली आयज मोठी चॅलेंज आसा. कारण एक महिला कॅन्डिडेट दिल्ले कारणान खंय तरी काय एक्स्ट्रा काम करचें पडटा आनी ह्या हितूंतल्यान अनुभव जो आसा तुमकां आनी तुमची कार्याची पद्दत कशी पद्दती आसा. वाजपेयीचे जे हे आसा नेतृत्व आसा ते नेतृत्व 2012 आमी पळयलेलें की 2012 जे 14चे इलेक्शन जालें लोकसभेचे त्या टायमार सांगे मतदारसंघांतल्यान आमकां 8,000ची लीड आसलेली आनी तेजे नंतर 2017 ते जेन्ना हे जालें पराभूत जालें आनी तेन्ना आमदार दुसरो आसलेले तरी सुद्दां आमी 3-3.5 लीड दवरलेली. पूण ह्या फावटी आमकां खबर आसा की आमी 10,000 लिडाची मार्क्स घेतले अशें आमकां अपेक्षाय आसा आनी लोकां कडेन तितलो विश्वास आसा कित्याक 2012 ते 2017 तेंचें काम
आनी तेजे नंतर आतां ह्या हितूंतल्यान तेंचें काम जर पळयलें जाल्यार तें काम करपाची पद्दत जी आसा आमदाराची, जर आमदार काम करतलो जाल्यार तेजे हात बळकट करपा खातीर आमकां लोकसभा आसूनी नाजाल्यार खंयचीय निवडणूक आसूनी जे आमदाराचे लोक आसतले, आमदाराचो कॅन्डिडेट आसतलो, आमदार ज्या कॅन्डिडेटा फाटल्यान आसतलो त्या कॅन्डिडेटाक आमी फुडें काडपाक जाय आनी तेगेले हात बळकट जातले अशेंच केलें जाल्यार. आनी ह्या हितूंतल्यान आमी काम करतात. आतां काम करता तेन्ना आमी ग्रासरूट लेवलाचेर जेन्ना हें करतात, आज आमी कॉर्नर मिटींग आसा सांजे 7 सुमार, त्या खातीर आमी डोर टू डोर सगळ्या भोंवल्यात. डोर टू डोर म्हणून सांगल्यात कमीत कमी आमच्या ह्या 41 बुथाची 150 लोकांची मिटींग करपाचें हें केलें आसा. ह्याच जाग्यार मिटींग आसा आनी त्या पद्दतीन आमचें काम चालू आसा सद्या. आता आमी पळयता की भारतीय जनता पक्षाचे अनेक आमदार नेते आसा किंवा मिनिस्टर जे आसा, आमी लागींतल्यान जेन्ना पळयत जाल्यार सुभाष फळदेसाय सक्रीय असो आसा आनीक म्हाका दिसता कार्यकर्त्यांक न्हिदपाक दिना आसा अशी खंय तरी स्थिती आसा. तुमी म्हणला की नेत्रावळ भागात कांय मिटींग कॉर्नर मिटींगे चलता, हितूंतल्यान तुमकां आतां जेन्ना उमेदवार दिलो लोकसभेचो जी पल्लवी देपे अशी आवाज येतालो पयलीं की पल्लवी देपे कोण कोण कोण, आनी आयज एट प्रेझेंट स्थिती कितें आसा? पळोवपाक गेल्यार भारतीय जनता पार्टी भितर एक अशी संघटना आसा की आतां तुमी सादेशें उदाहरण दियात. भारतीय जनता पार्टी भितर पल्लवी देपेचें नांव येतालें, तेजे पयलीं नांव येयलें सुवर्णा टेंडुलकर. मग अशें नांव येयलें आसतना सुद्दां तेंच्यांनी आपल्याक तिकेट मेळना म्हणून ते घरा कडेन बसनासतना पल्लवी देपेच्या फाटल्यान तेणें पावलाक पावलो आनी तेंचे बरोबर आदार करून कंटिन्यू तेजे बरोबर रात दिसती भोंवत आसा. ही भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकर्त्याची खासियत आसा. आनी त्याच पद्दतीन कित्याक कोण हितूंत रुस्वा राग रुस्वा सगळें सोडून ते जेन्ना इलेक्शन येता त्या टायमार संघटीत जातात लोक आनी जाता तितले परसान ते आपल्या जातले एकवट घालून मतदान करपाचें. एकाच लागून म्हणटा की संघटना जेन्ना मजबूत आसा, संघटना ही फक्त भारतीय जनता पक्षा कडेन आसा हें तितलेंच खरें आसा, कारण संघ कार्यातल्यान खंय तरी पक्ष हो वयर सरलो आसा. आमी पळयता आतां जेन्ना सरावंडींग तुमी सांगे मतदारसंघात तुमी भोंवताले आमदारा बरोबर आसतले, मिटींग जाताले, कॉर्नर बैठकी जाताले किंवा जो वैयक्तीक संपर्क जेन्ना वयतालो तेन्ना तुमी तेजे बरोबर आसताले आमदारा बरोबर, कशे पद्दतीन लोकांचो हे जो आसा प्रतिसाद आसा तो मेळटालो? लोकांचो एक कितें आसा की आमकां खासदारा कडल्यान जर पळोवपाक गेलें जाल्यार खासदाराचो आमचो गेली 5 वर्साक काँग्रेसीचो खासदार आसलेलो, आमी त्या खासदारा आज म्हळ्यार पळयलें बी ना आनी तो येयलो बी ना. आनी कसलें काम हे लोकांचें आसा तें सुभाष फळदेसाय आमदारा कडेन आसा आनी आमदारा कडेन काम 100% जातलें हो तेंका विश्वास आसा. आनी त्याच विश्वासाचेर पल्लवी देशमुख हांगा सांग्यार मतदारसंघा भितर 10,000च्या वयर लीड मेळटली. आता सांगलें आसा 10,000ची लीड पल्लवी देपेक मेळटली, कारण एक आसा संघाचें कार्य, तशेंच जे कार्यकर्ते जे आसा ते प्रामाणीक कार्यकर्ते आसा जांकां खंयची पदाची अपेक्षा आसना अशें हे भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते आयज सुभाष फळदेसाय बरोबर ठामपणे उबे आसा. आनीक हेजे पयलीं आमदार मंत्र्यान सांगलें आसा सुभाष फळदेसायन की 10,000ची लीड जी आसा ही लोकसभेच्या इलेक्शनाक पल्लवी देपे आपूण नक्कीच दितलो, कारण ह्याच कार्यकर्त्यांच्या बळाचेर हो तेजो शब्द आसा. आयज आमचे बरोबर आसा सरपंच नेत्रावळीचे, आनीक आमी पळयता की भारतीय जनता पक्ष कशे पद्दतीन काम करता आनी ते भारतीय जनता पक्षाचे आयज सरपंच म्हणून हांगा पद भुशयता. सरपंच बाब एक सांगात, लोकसभेचे इलेक्शन लागीं पावलें, 7 तारखेक इलेक्शन आसा आनी कशे पद्दतीन सांगेचो आमदार जो आसा म्हणजे आसा सुभाष फळदेसाय हेजे नेतृत्वा खाली तुमी काम हांगा चालू आसा तुमचें? आमचे जे सांगेचे आमदार आसात त्यांच्या नेतृत्वा सकयल आमी काम करतात. सगळी पंचायती त्यांच्या ताब्या भितर आसात, भारतीय जनता पक्षा कडेन आसात. आनी आज भारतीय जनता पक्षाच्या सांगे वाठारांत इतली मोठ्या प्रमाणात त्यांनी काम धरलां की आमचें अशें आहा की एक 2-3 बूथ 100% BJP वोटींग करपाच्या मार्गार आसात. आनी त्याच पद्दतीन नेत्रावळी भागां भितर सुद्दां आयज आमच्यो राती 2-3 बैठकी जाल्यो, आयज 2 बैठकी आसात. म्हणजे कोपरा बैठकी घेवपाक सुरू केल्ले आसात. आमदारान इतली लक्ष घातलां की स्वताच्या इलेक्शनाच्या टायमार विधानसभेक सुद्दां इतली इंट्रस्टेड नाशिल्लो, पूण त्यांनी हे फावटी ह्या लोकसभेच्या इलेक्शनाक इतली इंट्रस्ट दाखयला आनी आमकांय तांणी कामाक लायल्या. आनी आमचेय प्रयत्न आहा की चडांत चड मार्जिनान नेत्रावळी पंचायत लीड दितली आनी सांगे मतदारसंघय दितलो, म्हणजे त्या लेवलाचेर काम करप चालू आसा. आतां तुमी म्हणटा सत्य आसा की स्वताच्या विधानसभा इलेक्शनाक सुद्दां इतले त्रास केले ना कार्यकर्ते, पूण लोकसभेच्या इलेक्शनाक त्रास केला, कारण ही जी इलेक्शन जे आसा हें खंय तरी एक नांव लौकिकाचें आसा. आतां दुसरें पळयता की आमी 50 प्रमुख तुमी काडलेले आसा. 50 प्रमुख हे प्रत्येक बुथाचें काम करता, 100% खंय तरी वोटींग करपाची जबाबदारी तुमची. अशें आमी आयकलां की सुभाष फळदेसाय तुमकां न्हिदपाक सुद्दां दिना ह्या दिसाक? ना, न्हिदपाक म्हणजे कितें जालां, राती आमी एका घेवन न्हिदल्यात. जे हर रोज आतां राती 2-3 जाग्यांनी आमी मिटींग घेतल्यो. रातची 11, 11:30 पर्यंत लोक जागी रावतात. तांकां तरी एक मेसेज धाडली जाय आमदार येवपाचो आसा जाल्यार त्या बाबडे 10-12-1 पर्यंत सुद्दां जागी रावतात. आनी राती आमी वेल्ल्या 7 जणी मिटींग घेतली
थंयसर लोकांनी 6 जणी अशे आमदाराक तेंच्यान जावन सांगला सर आमी तुजी खातीर 100% मतदान करपाची तयारी दवरला आनी त्याच लेवलाचे प्रयत्न चालू आहा. म्हणजे कशें आसता तेगेली एक तळमळ जी पळय आहा तो इलेक्शना खातीरच न्ही तर आज तो कितें म्हणटा खुबश्या फावटी आमी विचारता सर तुमी आतां ह्याच इलेक्शनाक कशें तर तेजी एकच म्हणणें आहा की हे देशाच्या हिता खातीर आमी मतदान करपाक जाय आनी देशाच्या हिता खातीर काम करपाक जाय. विधानसभेक तो स्वता खातीर काम करतालो पूण आज तो स्वता खातीर काम करना. ह्या देशा खातीर आमी सगळ्यांनी काम करपाक जाय. आमचो मोलाचो वांटो आसपाक जाय आनी परत एकदा नरेंद्र मोदीजी हे देशाचे पंतप्रधान जावपाक जाय आनी ह्या खातीरच आमची इतली आटापटीचें काम चालू आसा.